नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे परत एकदा स्वागत। सध्या अंजुणे बरेंच पेटला। अंजुणे दर्यादेगेचेर तेकून एक प्रॉपर्टी आसा आणि त्या प्रॉपर्टीच्या सकयल एक व्हडली रिटेनिंग वॉल येता। ते रिटेनिंग वॉलाचें नाव आसा NTC रिटेनिंग वॉल। आता रिटेनिंग वॉल आमी जेन्ना म्हणटा तेन्ना खंय तरी एक देग, एक डोंगर हो कोसळपाची शक्यता आसता, भंय आसता। तेन्ना ती बांदप आणि ती एरिया म्हणजे तो डोंगर किंवा तो स्लोप हो सुरक्षीत करप अशी एक रिटेनिंग वॉलाची आयडिया आसता। अंजुणेची ही रिटेनिंग वॉल सरकारी पैशांतल्यान बांदपाचें काम चल्लां। WRD वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट ते काम करता आणि थळाव्या लोकांचें म्हणणें अशें की ही रिटेनिंग वॉल ही दर्यो वाचोवपा खातीर ना किंवा दर्यो वाटावपा खातीर ना। ही रिटेनिंग वॉल ही कोणाचे तरी बिझनेस इंट्रेस्ट सांबाळपा खातीर बांदता, कोणाची तरी प्रॉपर्टी वाटावपा खातीर आसा। इश्टानो, ज्या जाग्यार ही रिटेनिंग वॉल चालू आसा ताच्या वयल्या सायडीन एक प्रॉपर्टी आसा। ते प्रॉपर्टीची सादारण एरिया ही 2100 स्क्वेअर मीटर म्हणजे सादारणशी अर्ध एकर जागा, म्हणजे बरीच मोठी जागा आणि प्रायम जागा। ती दर्याचे देगो आता हे प्रायम प्रॉपर्टीज जाल्या, ताका लागून थंय जो रेट आणि बाकीचे जे सगळो कितें बिझनेस आसा तो खूप मोठो आसता। आणि ही प्रॉपर्टी सादारण तांणी जे थळाव्या लोकांनी जो नंबर दिला 41/3 हो सर्वे नंबर आसा आणि ह्या सर्वे नंबराची जी प्रॉपर्टी आसा ती डॅनियल लोबो हाच्या नांवाचेर आसा। आता लोकांच्या म्हणण्या प्रमाण डॅनियल लोबो हो पर्राचो सरपंच हो दुसरो तिसरो कोण नासून हो मायकल लोबोचो चलो। हाचोच अर्थ असो की ही प्रॉपर्टी मायकल लोबोची। मायकल लोबोन ती घेतल्या आणि आता तो ती डेव्हलप करपाक सोदता। सकयल रिटेनिंग वॉल बांदून तो ती प्रॉपर्टी तिका आणि थोडेसो व्हॅल्यू एडिशन दिवन ते प्रॉपर्टीक चड व्हॅल्यू तिचो वाडोवपाक सोदता। हाचे वयल्यान खूप मोठो बोवाळ जाला। रेव्होल्युशनरी गोवन्स खास करून आणि थळावे लोक हे आयज थंय गेले, तांणी थंय ते काम चल्लां तें आडायलें, तांचे कामगारांक धांवडावन घाले, म्हणजे ते कामगार पयलींच भिवून पळले। आणि ते उपरांत तांणी थंय पत्रकारां कडेन एक जी बातचीत केली किंवा जे तांचे उलोवणें जालें ताचे वयल्यान तांणी मायकल लोबोचेर खूप मोठ्या प्रमाणात आरोप केले। ही जी प्रॉपर्टी फक्त ही एकच प्रॉपर्टी न्हय तर अश्यो कितल्योश्योच प्रॉपर्टी ह्यो मायकल लोबोन थंय घेतल्या विकत। आणि जो मनीस गोंय वाटोवपाची किंवा गोंय वाचोवपाची भाशा करतालो तो आतां दोंगर, दर्ये, देगो काबार करपाक सोदता। हो थेट आरोप मनोज परबान केला। आयज तो आपल्या कार्यकर्त्यां वांगडा आणि थळाव्या थंयच्या नागरिकां वांगडा थंय उपस्थित आशिल्लो। ताणें बरेच तोंड सूख घेतलां मायकलाचेर। ताचें म्हणणें दिल्लीकारांचे सगळे जे कितें जमनी जागे आनी हें आसा ते सगळे मायकल तांकां तांच्या हातून दिता, तांकां फॅसिलिटेट करता, तातूंत मायकल आसा। तांचें फुडें म्हणणें अशें की अंजुणे हे शिवोली मतदारसंघात येता। आता शिवोली मतदारसंघाची जी आमदार आसा ती दिलायला लोबो, मायकल लोबोची घरकान्न। मायकल लोबो हांगा कित्याक एक्टीव आसा? मायकल लोबो हांगा ह्यो सगळ्यो भानगडी आमच्या मतदारसंघात कित्याक करता? मायकल लोबोचो मतदारसंघ कळंगूट। मायकल लोबो हो पर्राचो आणि हांगा ह्यो प्रॉपर्टी घेवन ह्या दर्याचेर, ह्या सगळ्या दोंगरांचेर आणि ह्या सगळ्या ग्रीनरीचेर तो हावळ कित्याक हाडटा असो प्रश्न तांणी केला। आणि दिल्लीकारां बरोबर दिल्लीकारांक जमनी मेळोवन दिवपाचे आणि बाकीचे सगळे जे वेव्हार आसा ते मायकल करता असो थेट आरोप तांणी केला। मायकलांनी ताका जाप दिल्या। मायकलाचें म्हणणें की हे लोक जे आज विरोध करपाक येता ते फक्त विरोध हो आपणाक करता, बाकीचे सगळे ते चलपाक दिता आणि जेन्ना ते विरोध करपाक येता, कामां थांबोवपाक येता तेन्ना ते सेटिंगां करता, तेन्ना ते कितें तरी घेवन मागीर ताजे वयलो बोवाळ जो आसा तो थांबयता। अशे तरेन जर ही सेटिंगां तुमी करता जाल्यार तुमी न्याय कोणाक दिता? तुमी मागीर पळून वता
ती कामां थंय जाता आनी नुकसान जें जावपाचें तें मात ते एरियेचें जाता अशें मायकलाचें म्हणणें. पण थळाव्या लोकांनी ज्यो आज कांय प्रतिक्रिया दिल्या थंय त्यो खूब कडक आसा. तांचें म्हणणें की मायकल लोबो हाणें खुबशे हे एरियेंत जो एक प्रॉपर्टी डेव्हलप करून आनी बाकीच्यो कांय गजाली करून हांगा सगळे ताजे जे दोळो आसा तो हांगच्या सगळ्या जमनीचेर आसा म्हणून तो शिवोले येता. ताका खरें म्हणल्यार बायलेच्या आड रावन अशें राजकारण आनी अशी भानगडी करपाची कांयच गरज ना. हांगा ताका दिरेतूच ना, हांगा ताणें येवचोय न्ही. मायकलाचें म्हणणें की आपूण जें कितें करता तें हे गोंया खातीरच करता. आपूण कितेंच इलिगल करूं ना. आपूण जर कितें चुकीचें करता जाल्यार तुमी आडाया. आनी कोण जर चुकीचें करता तरी तुमी आडाया. आपूण तुमकां हेल्प करपाक आपूण आसा. आपूण तुमच्या वांगडा येता. पूण तुमी तें करचें ना, कारण तुमचे इंट्रस्ट वेगळे आसा अशें मायकलाचें म्हणणें. मायकल लोबो हो आपल्या राजकारणाचे थोडेशे जाका आमी एक्सटेन्शन म्हणटा तें कळंगूटच्यान ताणें शिवोले मेरेन केलें आनी आतां ताचे हे दोनी मतदारसंघ जिखपा बरोबरच आनी कांय कडेन तो आपले हातपांय आतां वाडोवपाक लागला, पसरोवपाक लागला. आनी ह्या सगळ्या बोवाळांत हे जे इशू तयार जाता हे मायकलाक बरें पडटले काय वायट पडटले हाची चर्चा आतां दोनी मतदारसंघांत सद्या आयकपाक मेळटा. तातूंत कळंगुटे मतदारसंघांत लोक आतां उलोवपाक लागले आनी शिवोले मतदारसंघांत आडवी तिडवी चर्चा आतां सद्या चालू आसा. मायकल लोबो हांणी सादारण तांच्या म्हणण्या प्रमाणे 27-28 प्रॉपर्टी विकत घेतल्या आनी सादारणशे 50 प्रॉपर्टी कडेन मायकलाचें पार्टनरशीप आसा. मायकलाचें म्हणणें की आपूण चोरून कांयच करूं ना. आपूण जें कितें करता तें लिगली केलां. आपूण धंदेकार मनीस. आपूण जें कितें केलां तो बिझनेस म्हणून केला. आपूण कोणाक फटोवन करूं ना आनी आपूण कोणाक नाडून कांय करूं ना अशें ताणें आज प्रतिक्रिया ही चॅनलान दिल्या. पण कार्यकर्ते जे आसा, जे पर्यावरण प्रेमी आसा, जे अंजुणे दर्या देगेचेर मोग करपी लोक आसा, दर्याचेर मोग करपी लोक आसा आनी थंय ल्हानाचे मोठे जाल्ले जे लोक जे सांगता आमी हांगा गरयताले, आमी हांगा बसताले, आमी हांगा सकयल देंवून वताले, आमचे आतां वाटो हे जर लोक आडावपाक लागले जाल्यार आमी वचप खंय, आमी कोणा कडेन पळोवप, आमी करप कितें थळाव्या लोकांनी असो प्रश्न ताणें आज उपस्थित केला. हाचे डिलायला लोबोचे ह्या हाजेर कांय प्रतिक्रिया अजून आयकूंक मेळूना. पूण लोकांचें म्हणणें की आतां डिलायलान हातूंत लक्ष घालपाची गरज आसा, कारण तूं आमदार आसा ह्या मतदारसंघाची, तेन्ना तूं हातूंत आतां लक्ष घालचें पडटलें. नाजाल्यार आमकां हें आंदोलन मोठें करचें पडटलें. आमी आंदोलन मोठें करतले. आयज कितलेशेच थंय कार्यकर्ते जमिल्ले. तातूंत फक्त रेव्होल्युशनरी गोवन्साचेच कार्यकर्ते आशिल्ले अशें ना. ते थळावे नागरीक आशिल्ले. सो तांचें म्हणणें की आमी आमच्या हाच्या हेल्पा खातीर आमी मनोज परबाक आपयला आनी तांणी हो इशू घेतला. आमी ताचे बरोबर आसा, तो आमच्या बरोबर आसा. हें अशें सद्या राजकारण सद्या थंय बरेंच तापपाक लागलां. डॅनियल लोबो हाची प्रतिक्रिया अजून कळूंक शिकिल्ली ना. पण प्रॉपर्टी डॅनियल लोबोची हें कन्फर्म जालां. अश्यो प्रॉपर्टी जेन्ना राजकारण्याच्या नांवार आसा आनी त्यो कॉन्ट्रोवर्शियल जाता तेन्ना राजकारण म्हणजे ऑपोजीट पार्टी आसा तांकांय तातूंतल्यान एक इशू करपाक एक नवो मुद्दो मेळटा. तो मुद्दो सद्या थळाव्या लोकांक मेळ्ळा. कारण WRDन हे प्रॉपर्टीक जी रिटेनिंग हॉल घातल्या किंवा घालपाक सोदता ती सादारण 70 का 78 कोटींचे सादारण तो प्रोजेक्ट आसा. आतां जी जागा आसा थंय तसो व्हडलो स्लोप आसा असो दिसना. म्हणजे जो फाल्यां कोसळटलो आनी दर्याची देग नश्ट जातली अशी कांय थंय परिस्थिती ना. तरी सुद्दां WRD इतलें मोठें काम जेन्ना दर्या देगेचेर थळावे पंचायतीक खबर नासतना, तांचें म्हणणें थळावी पंचायतीचो तांणी कसलेच कन्सेंट घेवना. आनी जर घेतला आसत जाल्यार आमकां दाखय. पूण तो कांय तांचे कडेन ना अशें तांचें म्हणणें. तो आसा काय ना हें येवपी दिसांनी स्पश्ट जातलें. पण मायकल ह्या गजाली वयल्यान बरोच चाळवला
आपणाक कारण नासतना ह्या इश्यूक ताणें ओडपाचो यत्न केला. हे येता एक थोडेच लोक आसा बाकीच्यांक फुसलायता आनी बाकीच्यांक भडकायता आनी अशे इश्यू तयार करता अशें ताचें म्हणणें. आनी अशें ताणें आज स्पश्टपणान सांगलां की तुमकां जर आपणाकच टार्गेट करपाचो आसा जाल्यार आपूण भिना, आपूण खंयी उबो रावपाचें आनी खंयी येवपाची आपली तयारी आसा अशें प्रति आव्हान हें मायकलान आज दिलां. आनी एक आज जेन्ना सगळे कार्यकर्ते उलयताले तांचें म्हणणें की मायकल लोबो हेंच करपा खातीर काँग्रेसींतल्यान बीजेपीन गेल्लो. मायकल लोबो हाका ब्लॅकमेल केल्लो त्या टायमार मंत्र्यान आनी ताच्यो सगळ्यो फायली दाखयल्यो. त्यो फायली ओपन करपाची जेन्ना धमकी दिली तेन्ना मायकल भिलो आनी मायकल बीजेपीन गेलो. आनी ताचो आतां सगळो फायदो मायकल आतां अशे पद्दतीन घेता. दिल्लीकारांच्या घशांत जमनी घालता, दिल्लीकारांक फॅसिलिटेट करता अशें एकूण हो आरोप आशिल्लो. मायकलाक आतां कितें करपाक जाय किंवा मायकल आतां कितें करतलो हें कळपाक मार्ग ना. पण पुराय शिवोली मतदारसंघाचे कार्यकर्ते आतां अंजुण्या दर्यादेगेचेर जमपाक लागल्या. कितेंय जालें जाल्यार आमी दर्याची वेळ आनी दर्याचे वेळेचे वयलो जो भाग दोंगर आसा तो पाड जावपाक नश्ट जावपाक आमी दिवचे ना अशें प्रत्येकान सांगलां. वेगवेगळ्या पंचायतींतल्यान थंय सरपंच, कोण पंच, बाकीचे कार्यकर्ते थंय उपस्थित आशिल्ले. तांचें म्हणणें आमचे गांव नश्ट जाल्याच. सादारण आतांचे घडयेक एक सादारण 50 ते 100 प्रोजेक्ट हे एका अंजुणेच एरियेंत चालू आसा आनी तांकां सगळ्यांक परमिशन मेळ्ळां. आनी सगळो शिवोली मतदारसंघ जर विचारान आमी घेतलो, कन्सिडर केलो तर सादारणपणान 300 मोठे प्रोजेक्ट हे एका शिवोली मतदारसंघात सध्या चालू आसा. हे अशा मोठ्या प्रमाणात असले तरेचो हो डेव्हलपमेंट जर आयलो मतदारसंघात जाल्यार लोकांचें कितें जातलें? थळाव्या लोकांनी वचप खंय? सगळे कडेन जमनी अशे तरेन डेव्हलप मोठे मोठे प्रोजेक्ट हाडून जाल्यार गांव खंय उरतले? गांवचे लोक खंय उरतले? तांणी वचप खंय? सरकार अशी परमिशनां दिता आसतना विचार करना काय कितें? एका थंय आशिल्ले एका महिलेन इतलो मेरेन सांगलें की आपलो CRZ हो जर कायदो आसा अजुनी लागू जाल्यार इतले लागीं अशीं कामां करपाक CRZ कशें अलाव करता? CRZ बाकीचे बारीक सारीक कामां CRZ लोकांची घरांय मोडून उडयता, ऑथॉरिटी आसा ती. आनी कितलींशींच घरां अशीं मोडल्या, आपणा जाय ती मोडल्या, जाय ती वाटायल्या असो आरोप तिणें केला. आनी तिणें अशें सांगलां की जर CRZाचें कांय चलना जाल्यार CRZ ही ऑथॉरिटीच तुमी बंद करून उडयात. दर्याच्या देगेचेर जर अशे तरेन कन्स्ट्रक्शनां जातलीं जाल्यार ती ऑथॉरिटी तुमी नश्ट करून उडया. आनी अशे तरेन जर चलतलें जाल्यार गोंयांत अशी डिपार्टमेंटां तरी जाय कित्याक? WRD तरी जाय कित्याक? आनी बाकीचे जाय कित्याक? असो प्रश्न तिणें उपस्थित केला. वातावरण तापलां. हें येवपी दिसांनी हें वातावरण अशें टेन्स जातलें अशें दिसपाक लागलां एकूण परिस्थिती पळयली जाल्यार. आनी एकूण राजकारणाचो जो फोकस आसा सगळ्या जो कॉन्फ्लिक्ट्स आसा ताचो फोकस हो मायकल लोबो आनी फॅमिली असो दिसपाक लागला. मायकल लोबो हो पर्राचो तो अंजुण्यान कितें करता हो प्रश्न खुबश्या जाणांनी थंय विचारलो. बायलेक तो जी तेणी उलोवपाक जाय तो मायकल कित्याक उलयता? मायकल हांगचो कोण? सगळें राजकारण मायकल हांगा आमच्या शिवोली मतदारसंघात मायकल राजकारण कित्याक करता असो प्रश्न विचारून एक नवो विशय तांणी थंय सुरू केला लोकांनी. आनी इलेक्शना मेरेन हो विशय तापत वतलो. तांचें म्हणणें की अशे लोक म्हणजे मनोज परबान तर स्पश्ट म्हणलां की अशे लोकप्रतिनिधी तुमकां शिवोलेन जाय कित्याक जे गांव नश्ट करता आनी निसर्ग नश्ट करता. सो पळोवया येवपी दिसांनी कितें जातलें. मनोज परब फुडें कितें एक आपलो एक्शन प्लॅन घेवन येता. मायकल लोबो कशे तरेन कावंटर करता. डॅनियल लोबो फुडें आतां ते प्रॉपर्टीच्या हातूंतल्यान जो वाद जाला थंय ताजो स्टँड कितें आसतलो. आनी डिलायरा लोबो एज अ लोकल रिप्रेझेंटेटीव थंयची लोकांची लोकप्रतिनिधी म्हणून तिजो स्टँड कितें आसतलो आनी ती कशी कावंटर करतली हें आमकां येवपी दिसांनी पळोवपाक मेळटलें.
आमी हांगाच थांबोवया. जर आमी कितें सांगलां तें तुमकां पटता जाल्यार तुमी व्हिडिओ लायक करा, शेअर करा आणि आमचो चॅनल तुम्ही सबस्क्राईब करा. धन्यवाद.